मुरगांव हायस्कूल हांव गॅदरिंगा खातीर ह्या स्कुलांत आयिल्लो. ह्या स्कुलांत आयिल्लो तेन्ना हांवें ताका डिक्लेअर केल्लें तुमकां स्टॅम लॅब करून दिता म्हणून. आयज स्टॅम लॅबच्या इनॉग्रेशनाक ह्या मुरगांव हायस्कुलान म्हज्या बरोबर MLA भक्त संकल्प आनी स्कुलाचे चेअरमॅन बाब करमली आनी VRL कंपनींतल्यान आमी CSRंतल्यान हो लॅब तांकां करून दिला. आमचो प्रयत्न आसा की गोंयांतल्या वेगवेगळ्या स्कुलांनी अशा पद्दतीचे रोबोटीक लॅब स्टॅम लॅब हे तयार करप. भुरग्यां मदली क्रिएटिविटी इनोवेटीव आयडियाज तेंच्या मदीं क्रिएट जाता आनी भुरग्यांचें एट्रॅक्शन टुवर्ड्स द सायन्स फील्ड हें खूब मोठ्या प्रमाणांत जाता. ताकाच लागून अशा पद्दतीचे एटलिस्ट इन अ कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे हो लॅब ह्या स्कुला खातीर केला बट बाकीच्या भुरग्यांनी सुद्दां विजीट करून जाय जाल्यार ह्या स्टॅम लॅबाचो फायदो घेवं येता कसो आसा कितें आसा. इनिशियल स्टेजीचेर आमी रोबोटीक आमी कोडिंग एंड रोबोटीक हे सुरू केल्या उपरांत आमी सगळ्या जाणांक इक्विपमेंट फ्री ऑफ कॉस्ट सगळ्या स्कुलांनी दिल्या. बट स्टॅम लॅब एक लिमिटेड स्कुलांनी क्रिएट केल्या. बट इन फ्युचर स्टॅम लॅब बाकीच्या स्कुलांनी आमी क्रिएट करतले. आज हो स्टॅम लॅब ओपन करता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता की हांवें सांगलो आनी रोखडोच स्टॅम लॅब जो आसा पळय आज हांगा इनॉग्रेट केलो. आयच्या भुरग्यांक आयच्यान तांकां टिचर्स आनी हे शिकपाक मेळ्ळो. आफ्टर ऑल इट इज एन इंटरॅक्टीव डिवायस इंटरॅक्टीव पॅनल डिवायस जो घातला पळय न्ही तेजो बेनिफिट्स तर सगळ्या भुरग्यां खातीर कंटिन्युअसली जातलो हेजी हांव अपेक्षा करता. टिचर्सांनी हेजो चडांत चड भुरग्यांक ह्या लॅबाच्या मदीं तांकां इनोवेटीव शिकोवपा खातीर प्रयत्न करता. सर आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक धन्यवाद म्हणटात कित्याक जे तेणेन प्रॉमीस केलेलो की आमी एक स्टॅम लॅब दितली म्हणून आनी ती सगळ्यांक पयली आख्ख्या गोंया भितर सगळ्यांक फर्स्ट मुरमागांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्लेले आसा. ते आमचे मुरगांव हायस्कूल करमली स्कुलाचे आयज जाल्लेले आसा कंप्लीट जाल्लेले आसा आनी आतां सगळी स्टुडंट्सांक लागून ओपन आसतली. अशेंच CMन आमकां फुडें सांगलें आसा बाकीची स्कुलां आसा थंयसरूय सगळे कडेन ही स्टॅम लॅब आसा ते आमी घडयतली म्हणून. हेच्या भितर परत एकदां हांव चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे खरेंच मनानसून धन्यवाद म्हणटा कित्याक आयज फर्स्ट जी स्टॅम लॅब आसा आख्ख्या गोंया भितर ती मुरगांवान स्टार्ट जाल्लेली आसा आनी ती आमच्या करमली स्कुलाचे प्रिमायसीच्या भितर स्टार्ट जाल्ली आसा. तेच्या लागून सर काल आमी पळयलां की सगळ्यान फर्स्ट लँड स्टडीचें काम मडगांव जालें आनी सगळ्यान पयलीं स्टॅम लॅब मडगांव जालें. वॉट इज द सिक्रेट बिहायंड गेटिंग दीस वर्क्स फर्स्ट? कशें देवाचो खंय तरी आशिर्वाद आसा देवाचें ब्लेसिंग आसा आनी ऑटोमॅटीक ही कामां जावन वयता. आमी आमचो प्रयत्न करता बट ऑटोमॅटिकली खंय तरी ही कामां जावन वयता आनी तेच्या फाटल्यान आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचो खूब आशिर्वाद आसा. जेन्ना जेन्ना हांवें कितेंय डिमांड केला आमच्या लोकांक लागून मुरगांवच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी सदांच प्रायोरिटीचेर म्हाका दिल्लेलें आसा.